हॅलो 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 गायज, कशी आहात तुम्ही? आयज हांव कोंकणीन उलयतां बिकॉज अर्द्यांनी रिक्वेस्ट धाडल्या म्हाका की कोंकणीन मातशें उलोवन पळय म्हणून. सो हांव कोंकणीन आयज स्टार्ट करतां. कशें दिसता तुमकां उलोवन हांव कोंकणीन? जाल्यार लायक्स दिया हेका. कोंकणी जाल्यार मागीर कोंकणीनूच हांव सुरू करतां सदांच. हांव आतां भायर सरलें कामाक वचपाक. आतां कामाक वयतलें आनी मागीर येवन तुमकां सांगता. आयज आनी येल्लो घातला बिकॉज नवरात्रीचो तिसरो दीस येल्लो कलर. सो हांव येल्लो घालून वयतां. सगळीं फोटो मारतलीं आतां. कामाच्यान हांव घरा पावलें आनी हांव रेडी जालें देवळान वचपाक. पयलीं हांव देवी सांतेरी देवळान वयतलें, मागीर हांव सगळ्याक चवथीक भोंवतलें. कित्याक ते एक दिसाचे गणपती आसता पळय, थंय वयतलें. आनी भरपूर जाणांनी म्हाका फ्रेंड्सांनी आपयलां फॉर चवथ. आनी ती एक दिसाची मजा भरपूर आसता आनी कामू बीन सोंपना. आनी हांव पावलें आनी हें म्हाजें बेस्टी एक पयल्या घरा पावलें आनी तेजें डेकोरेशन पळय काय बरें केलां. हें दुसरें घर. हांव कसलें नटयलां पळय देवाक आमच्या. आनी फुलां लायल्या, सगळीं माटोळी बीन लायल्या. हें तिसरें घर जें आमी आरती सोंपोन पावलीं, पूण हांव एक आरत उरलेली आनी आमी तें आयकतालीं. कसलें बरें वाजयता पळय तें. आनी हो म्हाजो भाव, तेका हांव फोकस करी. आतां चला बाय, सी यू इन द नॅक्स्ट व्लॉग.